आणि उत्सव जालो आमी खूब वर्सां मनयतात आणि हे फावटी आमकां 49 आणि फुडल्या वर्साक 50 वर्सां आमकां कंप्लीट जातली. उत्सव करता आमी. हे आतां खूब भाविकांनी हांगा येतात, वर्सान वर्स आनी वाडत असतात. तिने पळयलां आसतलें आमचें कशें काम चलता आणि फुडल्या वर्सा आमचो असो टार्गेट आसा की बाकीची कितें कामां उरल्या देवस्थानाचे जावं राखणदाराचे जावं देवीचे जावं स्थापना करपाची हे फुडल्या वर्सा 50 जाता म्हणल्यार आमकां ते कंप्लीट करूंकच जाय. आमचो सर बाबा आदोलवास हो पयलीं MLA आसा तेन्ना सुद्दां आमकां हेल्प करतालो देवस्थानाक आणि आतांय तो हेल्प करता. केन्ना ना म्हणना, केन्ना तेज्या ऑफिसान गेल्या ना घरा कडेन गेल्यार सुद्दां ना म्हणना. तशेंच सोशल वर्कर रुपयजी तेणेंय आमकां असं हेल्प केल्लें आसा. आनी बाकीचे जे भाविका आसात खूब जाणांचे आसा नांव घेवंक टायम ना आनी कितले तेणी एमावंट दिल्लो आसा तोय सांगपाक तितलो वेळ ना. तांकां सगळ्यांक ह्या देवस्थानाचे वटेन सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच उत्सवाक येवचें. तशें आयज आसतलें आमचें आतां भजन जावन महाप्रसाद चालू आसा. फाल्यां आसतलें नाटकाचो प्रोग्राम आनी परवाय आसतलें नाटक. ते सगळ्यांनी येवचें. श्री कृष्णा देवस्थान त्यांची आज सुरवात जाला पुजा. तो आमी तसो वर्सां आपयताय आमकां तेजे कमिटी जावं काळगंदा देवस्थान पडटा तेंचें आमंत्रण आमी तें आमंत्रण आमी पावले आनी थिंगा हांव आमचो हॉनरेबल MLA प्रशांतान देवळ म्हणटा आमच्या गांवांत तो येयला भेट दिवपाक आनी तेजे न्हू सदांच सगळे धर्माक तेजो आशिर्वाद आपल्या कडेन कितें जाता तो हिंदू मुस्लीम तें पडना. सो आपल्या कडेन कितें जाता तें सगळ्या धर्माक सो हेंच हांव ताका मागता की जावन तेजे जायती भेसांव घालून की युनिटी तो सांबाळटा टोटली मुस्लिम्सची तेणें युनिटी सांबाळ्ळ्या आनी ताका लागून लोक ताका वाखाणटा आनी ते पासून ही कमिटी आज सांगता येयला पळय आनी तो बिजी आसतना देखून तो येयला. हेका कारण ही युनिटी सदांच सांबाळपाक आनी येतो ती वर्सां येतो तें वर्स 50 वर्सां घडून हाडलें. सो देवाको मागता ताका ही 50 वर्सां करपाक ताका देवान जायते वराक दिवन जायतीं वर्सां जालीं ते म्हाका इन्वायट करता. हांव देवाक पांयां पडपाक येता आनी सदांच जेन्ना म्हजो टायम येता तेन्ना म्हाका सदांच ताचो हेल्प आसा आनी हांव तो केन्ना रिस्पॉन्स करचो ना. मदां तांची जायते आतां देवूळ आसा हें आमचें एक सायडीन म्हणलें जाता एक बेले कसो गांव भितर आसा आनी हो बरें जावचें हें म्हाकाय दिसता आनी तेंचे प्रोब्लेम जाता ताका आतां आमच्या भावान सांगलेलें आसा 49 इयर्स जाल्ली ऑलरेडी कंप्लीट जालें आसा हे देवळाक ते वर्साक 50 वर्सां भरता आनी म्हाका दिसता ते 50 वर्सां भरता म्हणजे हांव विचारला तेजी कमिटी 50 वर्सां ते बरें इतले उमेदीन आसा कित्याक 50 वर्सां ते सेलिब्रेट करपाक येते वर्साक रावता. हांव मागता तेजे लागीं जाता ती भाशेन ताणें येते वर्साक आमी 50 वर्सां बरी भाशेन करुया. जे म्हजे सायडीन कितें फॅमिली हेजो हांव ZP आसतना देखून म्हाका जें कितें जाता त्या स्वता हांव जाता ते भाशेन हांव हेल्प करता आनी आतांय तेजो MLA म्हाका केल्लो आसा. म्हजी एक कर्तव्य आसा जें म्हजे लागीं कितें जाता तें ताका दिवपाक हांव सदांच तेजें बरें आसतलो तें सदांच म्हजें बरें आसा. हांव सदांच ताका बरें मागता आनी हांव समजता श्री कृष्णा देवस्थान हाका बरें आशीर्वाद